भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज ह्या आयताराच्या सकाळी हांव तुमकां समेस्तांक ह्या मागण्या जमतेक स्वागत म्हणटा. इसाया प्रवादीच्या 12व्या अध्यायांत वळ दुसरी अशें म्हणटा. वय देव म्हजो तारण हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदेंच भियोंसो ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन तो जाला म्हजें तारण. वय मोगाचें न्हू, आज पवित्र सभा गावदेते संडे, रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज या उल्हास पावा, संतोष पावा म्हणलो संदेश आज समेस्तांक दिता. क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू, खंयचे खातीर आमी आतां संतोष आनी उल्हास पावचें. कित्याक म्हळ्यार आनी एकच हप्तो उरलो. एकच हप्त्या भितर आमी सोम्या जेजूचें जल्माचो दिवस आचरण करता. सोम्याचें येणें लागीं लागीं येवंक जालें. कितलें लागीं जाता तितलोसो आमचो संतोष वर्तो जाता मोगाचें न्हू. त्या देखून आज वांजेलांत आमी पळयता जो हांव कितें सांगूंक आशयता. पयलें आमी गेले त्या हप्त्यांत जाल्ली ती गणितां आमी उडास दवरी जाय. सांजू हांव बावतिस्तान आमकां समेस्तांक सोम्याची वाट तयार करूंक ताणें आपोवणें दिल्लें. ताणें म्हणलें व्हडले व्हडले गुडे दोंगर तकसिया, खणयो बरा, वांकडो तिंकडो रस्तो सीधा करा आनी तशेंच कर्कटे जागे झाडून नितळ करा म्हणलो तो संदेश आमकां दिल्लो जावन आसा.
सोम्याची वाट येण्याक आमी तयारी करतना आमच्या जिवनांत असो व्हडलो गुडो म्हळ्यार कंसो. मोगाच्यानो हर एकल्या मनशा थंय आसा तो अहंकार. आमी कितें जावन आसाव सगळ्या आमच्या जिवितांत जर आमी सूर्यो जाल्लो तो पळयता आसतना सांगतात सुमार 4 बिलियन इयर्सा पयले हे पृथ्वी आनी सूर्यो जाल्लो म्हणटात. तर हे रचन केल्ल्या तो वेळ पळयतना आमचें जीवन कितलें आसा. 80 इयर्स, 40 इयर्स, 50 इयर्स, आनी आमी इतलेशा ल्हानशा ह्या जिवितांत आमी ह्या ल्हानशा संवसाराच्या ल्हानशा एका कोणशान जियेतल्यांनी ते सगळें रसुल्ल्या देवाक तूं चॅलेंज कर सांगता हांव न्ही आनी पुरपुरता हांव न्ही. सदांच आमच्या जिणयेंत आमी आमचो अहंकार आनी बडाय उलयता वयमू तेंच जावन आसा आमच्या जिविताचो व्हडलो दोंगर. कळतें जाया सोम्याची वाट तयार करता आसतना कळतें जाया म्हणलो तो संदेश दिला. तशेंच व्हडल्यो व्हडल्यो खणयो आसात. आमी पातकांत पडल्या वेळार ती खणी आणखी गूंड जाता. थंयसर आसा काळोख, थंयसर आसा सकड वायट, थंयसर घडता त्या काळोखांत. त्या काळोखांत जावन भायर येया आनी ती खण बरा तुमी केल्ली सोर पातकां रडोवन जिविताक फाटीं येया. तवळ सोमी तुमकां मेळटलो. सोम्याची वाट तुमी तयार करतल्यात. एक बरें कुमसार जावन कितलीं व्हडलीं पातकां आसात ती सगळीं धुवन नितळ करा म्हणलो तो संदेश जुवांव बावतिसान आमकां दिल्लो जावन आसा. तशेंच मनशाचो स्वभाव वांकडो तिंकडो जावन आसा. कितेंय जावं दी आमी चिंतलेंच जाय, कितेंय जावं दी आमी केल्लेंच जाय, आमी सांगलेंच जाय म्हणलो तो स्वभाव हट्टी जावन आसा. वांकडो तिंकडो स्वभावाची आमी जावन आसा. तर मोगाच्यानो तो स्वभाव सोडून सीधा आमी वाट तयार करी जाय, सादें जाय. देवाक मानवतले जाल्यार जीवन आमी जियोंक ताणें आमकां संदेश दिला. आमच्या जिवनांत आसले सर्व उणेपण पयस कर, तें सकट कर्कटें आसा तें पयस कर, नितळ करूंक तो संदेश आमकां गेले त्या आयतारा सांगलो. आज तो संदेश आयकल्लो लोक जुवांव बावतिसा कडेन येवन विचारता तर आमी कितें करी जाय म्हणून तूं सांगताय. तवळ तो तांकां सांगता जर तुमचे कडेन 2 दगले आसा जाल्यार तांतलो एक दगलो दुसऱ्याक दिवं दी. जर तुमचे कडेन खाण जेवण पर्याप्त आसा जाल्यार तें दुबळ्यां कडेन वांटून जियेया. वय मोगाच्यानो आतां थंडायेचो वेळ. मस्तू जण आमचे भाव भयणी कश्टोन आसात, तांकां जाय पुरतें न्हेसोंक ना. मस्तू जाणां ब्लँकेटी आनी पुराय दिवन आसात. कितलीं जाणां आमची भुख्खेन आसात. पूण आमी कितें करता जेजूच्या जल्मा दिसा कितलो कुसवार आमी करता, व्हडले व्हडले वस्तू हाडटा, व्हडले व्हडले वस्तू इनामां जावन आमी एकामेकाक दिता. कोणा कडेन आसा तांकांच आमी सर्तीक आनी सर्तीक दिता. पूण देव कितें म्हणटा जुवांव बावतिसा द्वारे तो म्हणटा तुजे कडेन 2 दगले आसा जाल्यार बरें वस्तूर आसा जाल्यार तांतलें एक काण दुसऱ्याक दी. ते जाल्यार तुका आत्मीक संतोष लाभतलो. कित्याक जाल्यार तुजे कडेन इतले खाण जेवण कुसोन वचत असलें आसा तांतलें बरेंशें बरें खाण दुबळ्यां कडेन वांटून तूं जिये. तो संदेश जावन आसा संतोष असो, आत्मीक संतोष. आमी दिवचें व्हडले व्हडली इनामां कितेंय जावं दी. भुरगीं 4 दिसांनी ती पाड करून सोडटात, तांकां विसरून वता आनी परतांनी दुसरें विचारतात. पूण तो आत्मीक संतोष आमी दुसऱ्यांक वांटता आसतना तो वांटो सदांच आमच्या काळजांत आसता मोगाच्यानो. तशेंच थंयसर येतात सुंकाकार येवन विचारतात जुवांव बावतिस्ता कडेन
आमी कितें करीसय म्हूण तूं सांगताय. तो म्हणटा लेका व्हरतें तुमी कितेंच घेवंक नसो. वय मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत आमी पळया आमी कितल्या जाणांचे लेखावरती आशा आमी केल्या. लेखावरती आमी वसूल केला, दुसऱ्यांक दिवच्यान फाटी केला. तुमकां एक सादारणेचे आमच्या जिवनाचे एग्जाम्पल हांव दिवंक आशेता, उदाहरण हांव दिवंक आशेता. मोगाचे न्हू, आमी वेता व्हडल्या व्हडल्या आंगडींनी वचून थंयसर थंय जावन फ्रीज जावं दी, वॉशिंग मशीन जावं दी, या टीव्ही जावं दी, असले व्हडले व्हडले वस्तू आमी खाण घेता. कितें जाता ते कितें सांगतात, 33,000 जाल्यार 33,000, 50,000 जाल्यार 50,000, 40,000 जाल्यार 40,000. एक शब्द नासतना आमी तांचे जावन ते वस्त मोलाक घेता. पूण तीच मोलाक घेतली वस्त आमी एका ऑटोर घालन आमकां ती घरा व्हरून वचा जाय. तवळ आमी त्या ऑटोच्या मनशा कडेन विचारता कितलें भाडें. जर तो म्हणत जाल्यार तुका आनी त्या वस्तूक व्हरचें जाल्यार 200 रुपया भाडें जाता. तवळ आमी ताचे कडेन आर्ग्युमेंट कर 150 करता. थोडीं जाणां 100 म्हणून थंय जावन व्हरून वयतात. मोगाचे न्हू, थंयसर आमी 35,000 विचारतना एक कन्सेशन विचारूंक ना. पूण ह्या दुबळ्या मनशाक उपाय नासतना तो ऑटो चलयता, ताचे जावन एक 50 रुपया आमी भितर घालता, उणें करयता. उणें करन अशें पुराय ताका मेळचें कितें देवें आसा तें समेत आमी आमचे थंय दवरून संतोश पावता. पळया, जुवांव बावतिस्त सुगागरा कडेन म्हणटा कितें देवें आसा तें भरपूर तरान तुमी दीस. सर्तीक वसूल करूं नजो, सर्तीक कोणाक दिवचें आसा तांतले पाटीन दवरूंक नजो. मोगाचें आमी दिल्लें काडिल्लें तें रीण आमी फारीक करीत जाय. कित्याक ते दुसऱ्यांचे कश्टांचे पयशे जावन आसात, ते आमी दूर सुख खाणूंक जायना. मोगाचें न्हू, बरी जिणी जियोंक जावं जुवांव बावतिस्त आमकां थंयसर आपयता. आमकां थंयसर आशिल्ले सोल्जर विचारतात आमी कितें करीत जाय म्हूण तूं सांगताय. कोणाचे वयर जुल्म करिनाकात. मोगाचें न्हू, आमच्या घरांतच आमी जुल्म करता. कितले पटी आमी कोणाचो राग कोणाचेर काडन भुरग्यांक मारता, वडांक गाळी दिता, पुरपुरोन जीवन जियेता. न्ही तो एक जुल्म वय मू. खंडीत जावन जुवांव बावतिस्त म्हणटा तुज्या काळजांत आत्मीक संतोष तुका जाय जाय. जेजूच्या येण्याक तूं खंडीत जावन तयार आसाय. तुज्या जिवितांत तुवें संतोष पावत जाय जाल्यार आयचो आयतार उडास दवर. तो जिवीत दिवचो आयतार जावन आसा. तुजी पातकां तुजें मुणेपण कितें आसा तें पयस करन आत्मीक संतोष भोगसो तो काळ जावन आसा. तर मोगाचें न्हू, आमी कोणाक नुकसान केलां तें आमी फाटीं दीस जाय आनी संतोष बरी जिवन जियेया. आमी देवाची भुरगीं, उजवाडाची भुरगीं म्हणून जाणा जावन त्याच प्रकार जियोंक आशेया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. मोगाचें न्हू, आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्वरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. मर्सोना वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वळणीतलो. सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया,
दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सोडवोनान मुजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें एक फ्लॅट आसलें आनी हांव तें फ्लॅट रेंटाक दिवंक आशिल्लें आनी जायती भाव भयणींनी येवन रेंटाक म्हण घर पळोवन गेलीं आनी थोड्यांनी एडवान्सय दिलें तरी म्हाका कोणी रेंटाक मनशां फावो जालीं ना. त्या वेळार हांव निरंतरी देवा लागीं मागून आसलीं आनी सकाळीं दनपरां आनी संजेरसलच्या मागण्यांत भाग घेवन जेजू लागीं हांव मागतलें. आनी बेकर्नकट्टे 2 दिसाचे ब्रदर प्रकाशाचे रेतीर आसल्या वेळार तवळी हांवें थंयसर भाग घेतलें आनी जेजू लागीं भवार्थान मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका बरो मनीस एकलो रेंटाक फावो जाला. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी एक फावटी हांव 2 व्हिलर वता आसतना एका ट्रकान येवन पाटीत हांवन म्हाका मारलें देखून हांव रस्त्यार पडलीं आनी इतले व्हडले अवघडान ती देवान म्हाका राखलें. म्हाका कांयच बाधक नासतना देवान म्हाका सांबाळलें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 4. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळे म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ह्या उतरा सरी देवान म्हाका राखले खातीर सांबाळले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 8 वर्सां थावन हांव भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेवन आसलें आनी निरंतरी ऑनलायनीर येवच्या मागण्यांत सकाळीं दनपरां संजेर भाग घेवन जेजू लागीं हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. 8 वर्सां उपरांत देवान एक भुरग्याचें देणें म्हाका फावो जाल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. ह्या उतरा सरी देवान म्हाका एक भुरग्याचें देणें फावो केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आतां आमी कीर्तन 100 हे उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण त्याच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पप्पाचें स्टोन प्रॉब्लेम जाल्लें आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें. ताचें ऑपरेशन जावन तो घरा आयल्या उपरांत ती ताच्या पोटांत दूख उणें जावंक नासतली. सदांच ताच्या पोटांत दूख आसतली. देखून आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच आमी रिपीट करून मागून आसलें. साम चॅप्टर 40 वर्स 1. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पप्पाच्या पोटांत आसलेलें सगळें दूख देवान पयस केलां. आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून काळजांत थावन आमी देवाक अर्गां दिता.
एक भयण तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक अप्लाय केल्लें आनी ड्रायव्हिंग करतना म्हाका जायते भिरांत दिसतली आनी येदोळ पर्यंत हांवें सायकल सयत सोडलेलें ना. त्या देखून म्हाका ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळटा की ना आमगे म्हूण चिंतून आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांच्या लक्षांत देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून भवार्थान जेजू लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हाका लायसन्स मेळ्ळा. देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे समें आसा. गबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हजे जैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळटां. ह्या उतरां सरी देवान म्हाका धैर्य दिल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा, जो हांव भोवतिस्ता मुखांत्र आमकां सदांच संतोष बरीच जावची जिणी जियोंक तुवें आपोवणें दिलाय. दुबळ्या धाकट्यांचो मोग सदांच आमच्या काळजांत आसूंक, सदांच जबाबदारेचें काम करन तुज्या सांगाता चलोवंक, तुवें शिकयलेली वाट धरन मुखार सरोंक तूं आमकां सुमेस्तांक आपयताय. आयच्या दिसा आमचें जिवनच तुका समर्पण दिता. आमकां बरें करूंक शिकय. आमच्या काळजाचो संतोष तूं वाडय आनी सदांच तुज्या मोगांत आनी एकवटान जियोंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. डिवायन मर्सी चर्च बायंदर ईस्ट हांगासर सोलोनासच्या रेतेरेसो आज दुसरो दीस जावन आसा. सांजेर 5 वरां थावन रातीच्या 9 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. आर्गां वखणी, शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसा. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम थंयसर हजर आसतले. आयचो दीस आयतारचो दीस जाल्ल्यान व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक बेसावां आमी अनुभव करया. तशेंच मोगाचेनो ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आद्वेंत काळाची विशेष रेतीर ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर आसतली. 15, 16, 17 आनी 18 ह्या 4 दिसांनी ही रेतीर मांडून हाडल्या. फादर मॅथ्यू एलेवंकल, ताबोर टीम, ब्रदर प्रकाश अँड टीम थंयसर हजर आसतले. व्हडा संख्यान कुटुंबां सांगाता आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या 4 दिसांनी आमच्या सद्या जिविता खातीर अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिच्या नातीच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा, म्हजे 6 म्हयन्याचे नातीक कांयच फीट काणगे नासलेलें, सडन सीक पडलेलें आनी डॉक्टर लागीं ताका आपोवन व्हेलें. तरी डॉक्टराक कितें प्रॉब्लेम म्हणलें कळलें ना आनी आमी जायते खंतेन आसलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांच्या लक्षांत देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी त्या भुरग्याक देवान बरें केलें. देवान इतले व्हडले अजाप आमच्या जिवितांत केल्ले खातीर आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 33 वर्स 20. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा, तो आमचो आधार आनी आमची ढाल. ह्या उतरां सरी देवान ताका राखले खातीर आनी बरी भलायकी दिल्ले खातीर आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. एक भयण देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सबार तेंपार थावन भुरग्याच्या देण्या खातीर आमी आशेवन आसल्या आनी देवा लागीं मागून आसल्या आनी सकाळीं दनपरां आनी संजेर सलच्या मागण्यांत कळनासतना आमी भाग घेतलें आनी जेजू लागीं भुरग्याच्या देण्या खातीर आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी सोबीत 2 जवळीं भुरग्यांक दिवन देवान म्हाका ब्लेस केलें. ह्या वर्त्या देण्या खातीर देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक तसो दूत वेडो घालता आनी तांकां तो सोडयता. ह्या उतरां सरी देवान सगळ्या आमच्या प्रॉब्लेमांतले सोडयल्ले खातीर आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या पुता आरोनाक एक बरे एम्प्लॉयराची गरज आसली. त्या देखून आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच आमी रिपीट करून मागणें केलें. जोना चॅप्टर 2 वर्स 3. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. पातळाच्या पोटांत थावन हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलोय. देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें करनासल्या. देवान ताका एक बरो एम्प्लॉयर दिवन ब्लेस केल्ले खातीर आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता.
एक भयण तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या व्हडले दुवेक जायत्या तेंपातान आमी सैरीक सोदून नासल्या तरी दुसऱ्या तमांनी आमी ट्राय केलें तरी आमकां एक बरी सैरीक फावो जावंक ना. तेन्ना आमी दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणून सलच्या सक्रामेंताच्या आराधनान जेजू लागीं मागणें करूंक सुरू केलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लक्ष्य आमी देवाची उतरां काडून घेवन सदांच मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हजे दुवेक आतां बरी सैरीक फावो जाला. ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर ताचें काजार सयत जालें देखून धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता. लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना ह्या उतरां सरी देवान आमचे जिवी संतोशान भरले खातीर आमी धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दिता.